आमदार जीत आरोलकर हे कसलेच ब्रोकर नाही, तर गोंय प्रदेश काँग्रेसचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हेच खऱ्या अर्थान व्हड ब्रोकर आसात, असो खर आरोप आमदार जीत आरोलकर हांच्या समर्थकांनी एका पत्रकार परिषदेत केला. गिरीश चोडणकर हे लोकांचे लक्ष भलतेच कडे ओडपा खातीर आणि आपलो राजकीय स्वार्थ साधपा खातीर आरोलकर हांचेर फुकाटचे आरोप करतात, असे सांगत समर्थकांनी काँग्रेस अध्यक्षांच्या वक्तव्याचो खर उलो मारून प्रतिवाद केलो. हे आमचे कलिग्स जेणी ऑलरेडी सांगलेले आसा हे प्रेस घेवपाचें कारण की आमचो गिरीश चोडणकर एक्चुली तेणी म्हाका फोन केलो की कितें करया प्रेस घेवया काय म्हणून. एक्चुली म्हाका व्हडलें दिसनासलें कित्याक आख्खो गोंयचो लोक जाणा की जीत आरोलकर मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन ताणें कितें केलां तें, आनी तेच भाशेन आख्खो गोंयचो आमचो लोक जाणा गिरीश चोडणकर हो कोण तो प्रेसिडेंट जालो वा आनी कितें जालो म्हाजे नजरेन आनी लोकांचे नजरेन तुमकां खबर आहा पावसान जी अळमी येतात बेबे भायर सरतात ते वर्सान एक फावट सरतात. बट हो जो गिरीश चोडणकर हो 4 वर्सांनी भायर सरला. मोदे खंय आसलो तो ते बेबे आनी मशरूम हे पळय अळमी ती वर्सान तरी भायर सरून तोंड दाखोवन चल्ली. हो 4 वर्सांनी भायर सरला आनी हो आमच्या आमदारावर उलयता. म्हाका दिसता आमच्या आमदारान जें काम केलां मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे फाटल्या 20 वर्सां पासून जावंक ना पळय तेचेहून बरें काम जे कोणेच करूंक ना ते काम आमच्या जीत आरोलकरान करून जायते एक्टिविटीज करून मांद्रे कितें पळय ते आख्ख्या गोंयभर दाखयल्लें आसा. आयज मिडियाचे मार्फत जे मांद्रेन कितें घडटा वा आनी खंयच्या वाठारांत कितें घडटा ते मिडियाचे मार्फत रोखडेच कळटा. सो आयज हे इश्यूचेर गोंयचो दुसरो लोक उलयता की हो तो गिरीश कितें उलयता ते जिताचे कोण सोयरे न्हू पण कार्यकर्त्यान वटोरी न्हू बट लोक उलोवपाक लागला. सो तेणें ती लज घेवप की आपूण कोणाच्या खंयच्या मनशाचेर उलयना तेका आपल्यो पोवयो भासपाक जाय म्हणून तो जिताचे वयर उलयता. हे मनीस हांव आतां 52 म्हाजी एज आनी म्हाका दिसता फाटले 7 टर्म आमी काँग्रेसीक बरी पयल्या. आमी काँग्रेसीचे वोटर सपोर्टर आमी खूब काम केलां. ज्या टायमार आमचो एक्स MLA दयानंद सोपटे काँग्रेसीन आमी ताका निवडून हाडलो जेन्ना काँग्रेस सोडून तो BJPन जेन्ना प्रवेश केलो त्या टायमार आमचे मांद्रेचे लोक सगळे हारले आनी सगळ्यांक कळलें ही काँग्रेस ही फकाणां. आनी तुमी फाटले 2 टर्म पयले आसतले जीत आरोलकराक जो सपोर्ट केला आमचो मेजॉरिटी क्रिश्चन कम्युनिटी नात म्हणल्यार 80% लोक आमी मांद्रेचे जिता बरोबर आसा. आमकां पार्टी लागना आनी तो पळय काँग्रेस तिकिटीचेर उलयता. म्हाका दिसता जिताक ही काँग्रेसची तिकिटीची गरजूच ना कित्याक जीत फाल्यां इंडिपेंडंट असो रावलो जाल्यार तितल्याच मतांनी येतलो. ह्यो काँग्रेसीचो ताका सिंबल गरज ना हो पळय उलयता आनी तो सांगता की जीत येयलो तिकीट मागो. म्हाका दिसता आमकां आयकोंक येला ते भाशेन पार्टीन जिताक कॉन्टेक्ट केल्लो की तूं काँग्रेसीची आमची सीट घे आनी मातशी काँग्रेस मांद्र्यान स्ट्रॉंग जावनी म्हणून. आनी जितान ती नाकारल्या हें आमकां खबर आसा. तो पळय कितें सांगता जीत गेल्लो म्हणून काँग्रेसीचेर तेणें आमकां सिद्ध करून दाखोवचें. म्हाका दिसता जिताक काँग्रेसीची तिकिटीची गरज आसा म्हणून एक जालें. दुसरें ह्यो पळय आतां राजकारणा वयर आतां मांद्रेचें राजकारण ताका थिंगा बसोन पळोवलें आनी तो जिताचे वयर उलयता. आयज भुरग्यांक भुरगो जाणट्यांक जाणटो जीत कितें पळय तो सगळ्यांक खबर आसा. आनी जितान जें कितें काम केलां आनी हेचे फुडें जीत खंयचेय पार्टीर वचो आमकां पार्टीची गरज ना. ज्या जाग्यार जीत आहा थंय आमी आख्खो मांद्रेचो लोक आसतले आनी डेफिनेटली 27 तो जिखून येतलो आनी आमदारच न्हू ह्या गिरीश चोडणकराक तो मिनिस्टर जावन दाखयतलो. देव बरें करूं.